म्हाजें नांव रोहन नायक आनी आमी सद्या एट प्रेजेंट आसा उजगांव खुर्सा कडेन तेज्या फाटल्यान आनी हांगा आयज हो व्हिडियो काडपाचो एकूच उद्देश की हांगा इलिगल लँड फिलींग केला. पळय मातशें दाखय, हांगा इतलें लँड फिलींग केलां अबावट 10 मिटर आनी एरिया ही इयरली सबमर्ज जाता. आय थिंक बिल्डींग आसा पळय तिचो फस्ट ग्रावंड फ्लोर सगळो सबमर्ज जाता आनी कारण हांगा लोकांक रेस्क्यू करचें पडटा. तुमी लास्ट टायम जा आमचो रायमन आसा तेचो व्हिडियो जो तुमी पळयल्लो की तेणी बाबड्यान कितल्या लोकांक हें केल्या अती घरा बुडटा सगळें, म्हणजे टोटल 99% ही सगळी सबमर्ज एरिया जाता. आनी हाका इलिगल करपाक इलिगल लँड फिलींग करपाक परमिशन कोण इली? नॅस्ले इंडिया लिमिटेड एक कंपनीसून माती हाडली आनी हांगा लोकांचे लायफार हे नॅस्ले कंपनी खेळटा आनी हो कोण प्लॉट केला पळय तो खेळटा. कारण कितें, अशें फिलींग करपाक खंयच हेजे कडेन परमिशन ना. म्हाका दिसता की पंचायतूय हितूर इनवॉल्व आसा, कितें वांटो आसा तें खबर ना, एमएलएकूय हेजेर कितें वांटो आसा तें खबर ना. लास्ट टायम एमएलए सुद्दां हांगा येवन गेल्लो आसा, एमएलएची बायल विश्वजीत राणेची बायल, ती लोकांची हें घेवन विजीट दिवन गेल्ली हांगा की कशें कोणाले घरा बुडले हेजे. आनी आमचो सुप्रिमो आसा आरजी मनोज परब, तो येवन गेल्लो, तेणी पर्सनली सगळ्या लोकांच्या घरा वचून विजीट दिवन तेंची खबर घेवन गेला. पूण एमएलएची बायलेक हें खबर आसतना एमएलए कसो म्हणून हे लोकांक, म्हणजे हे कोण बिल्डर आसा पळय डॅवलपर, ताका कशें हें दिता की ते इलिगल लँड फिलींग करपाचें. आमचो हांगातलो स्वयंभू आसा तो तुमकां हें सांगलो की कितले मिटर आनी कशें आसा. हें 10 मिटर सुमार फिलींग केल्लें आहा आतां आनी सगळो हो व्हाळ आतां पुरावतलो आनी सगळें हांगा फ्लड बी येतले. बेगीच्या बेगीन हें सगळें बंद करचें लँड फिलींग आहा तें. आनी आमी वॉर्न करता कन्सर्न ऑथॉरिटी की बेगीच्या बेगीन हें लँड फिलींग आसा पळय तुमी स्टॉप करचें आनी सगळी माती काडपाची. आनी लोकांक बाबड्यांक कोण बुडटा पळय इतले बुडटा ते इतले बुडोवंक दिवं नाका, आसा तरी तितले तरी लोकांक रावनी सुटी.